तुका जेजू गुलाब, तुका जेजू वंदन, तुका जेजू वैभव, तुका जेजू बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आयचे दिसा आमकां देवाचे उतार जुवांसो वांजेल 5 अध्याय 17 ते 30 वाक्या. जॉन chapter 5 verse 17 to 30. पूण जेजून तांकां जाप दिली, म्हजो बाप सदांच वावुरता, हांवें तसोच वावुरता. ह्या पासून ताका जिवेशी मारजे म्हणलें जुदेवांचे हट्ट आनीक बळ जालें. कारण तो साप तसो कायदो मोडटालो मात्र न्हय, देव आपणाचो बाप म्हणून सांगीत आपणाक देवाकच समसम करतालो. जेजून तांकां हे परी जाप दिली, सतत हांव तुमकां सांगता, बाप कितें करता तें पळोवन पूत करता शिवाय आपलेच तकी पूत कांयच करूंक शकना. जें बाप करता तेंच पूतय करता, कारण बाप पुताचो मोग करता आनी आपूण कितें करता तें सक्कर पुताक दाखयता. आनी की वर्त्यो करण्यो ताका तो दाखयतलो, तोवळ तुमी आजाप पावतल्यात. कशें बाप मेल्ल्यांक उठोवन जीव दिता, तशेंच पूतय आपणाक जाय जाल्ल्यांक तांकां जीव दिता. ह्या शिवाय बाप कोणाचीच जर्ती करिना. जर्ती करचे सगळे हक्क ताणें पुताक सोडून दिला. समेस्तांनी आपणाक मान दिल्ले बरी, पुताकी मान दिसय म्हणून बापाची खुशी. देखून जो कोण पुताक मान दिता तो ताका धाडलेल्या बापाकी मान दिता. सतत हांव तुमकां सांगता, जो कोण म्हज्या उतरांक कान दिवन म्हाका धाडलेल्याक सतमंता ताका सासणीक जिवीत मेळटा, ताचेर केस्तेचें फर्मान पडचें ना. तो येदोळसो मरणांतलो उतरून जिविताक घेवन पावला. सतत हांव तुमकां सांगता, मेल्ल्यांनी देवाच्या पुताचो ताळो आयकूंचो काळ येतलो मात्र न्हय, तो येदोळसो आयला. जी कोण हो ताळो आयकता ती जियेतली. जशें आपूण स्वजिविताची झर, तशें बापान पुताकी स्वजिविताची झर जायसो केला. ह्या शिवाय जर्ती करचो अधिकार ताणें पुताक दिला, कारण तो मनशापोत. इतलें आयकून तुमी अजाप जायनाकात. मेल्ल्या समेस्तांनी ताचो ताळो आयकून समाधींतल्या भायर सरचो वेळ येतलो. जांणी बरें केलां तें जिवीत भोगूंक आनी जांणी वायट केलां तें केस्त सोसूंक उडटलीं. म्हजेच तकी हांव कांयच करूंक शकना. बापान म्हाका सांगले बरीच हांव नीत करता. म्हजी खुशी करूंक सोदिनासतना म्हाका धाडलेल्याची खुशी करूंक हांव पाळटा. देखून म्हजे फैसल नीती बरयत. आज फरिसेवांक आनी शास्त्रींक एक वर्ती जाप जेजू दिता. जेजूचो अधिकार कोलो घे म्हणून. जेजूक बापान दिल्लो अधिकार कोलो. कशें बाप मेल्ल्यांक जिवीत दिता, तशें जेजू ताका जाय जाल्ल्यांक जिवीत दिता. सगळ्यांक न्ही, मेल्ल्यांतलो जीव करता ताका जाय जाल्ल्यांक. देखून थंय आमकां पवित्र पुस्तकान कळटा, एक जायराच्या दुवेक, लाजरसाक, विधवीच्या पुताक जिवंत उठयलें. जावं परत जेजू आसतना कितलीं जाणां मरण पावल्यात, पूण जेजून कोणाक जाय तांकां मात्र जिवंत उठयलें. देखून बापाची खुशी करूंक म्हणून जेजू ह्या संवसाराक आयिल्लो. देखून म्हाका आनी तुकाय जेजूची खुशी करूंक बापान ह्या संवसाराक म्हाका आनी तुका धाडला. आवयच्या गर्भांत आसतना म्हाका आनी तुका देवान मिसून काडला. सुवार्ता परगट करूंक, बरीं कामां करूंक आनी जेजून केल्लें कामां हांवें आनी तुवें करूंक. कित्याक जुवांच्या वांजेलांत आमी वाचल्यार 14 अध्याय 12वें वाक्य सांगता, म्हजेर विश्वास दवरतल्यांक हांव करचीं कामां तीं करतले, तितलेंच न्हय ताच्या वर्ती कामां करतले म्हणून जेजून एक बासावणी दिल्ली आसा. आनी ती बासावणी जर आमी पातयेता आनी त्या प्रमाणे जियेता जाल्यार ती सगळीं कामां करूंक आमकां जाता. देखून आज आमी ह्यो संगती कशें जेजू निमाण्या दिसा जिवंत उठयतलो म्हणटा थंय लोकांक, आनी तो वेळ येदोळसो आयला म्हणटा सांगता. आनी आयला म्हळ्यार जिवंत उठयलो. जेजू मरण पावून 3 दीस पडन आसलो म्हणटा न्ही, जावं तो पडन नासलो. तो मेल्ल्यांक जिवंत उठोवंक. जेन्ना जेजू जिवंत जावन भायर येता आसतना त्या मेल्ल्यांक सगळ्या फंडांत वयर उबारून हाडले पळय, क्लियर सांगता. आनी ह्यो संगती आज आमकां हांगा कळटात. म्हळ्यार इतलें आयकून तुमी अजाप जायनाका. मेल्ल्या समेस्तांनी ताचो ताळो आयकून समाधींतलो भायर सरचो वेळ येतलो.
जेन्ना जेजू पुनर्जीवन जालो तेन्ना सगळे समाधींतले भायर आयले आनी थंय देवाचें उतर सांगता जायते लोकांक ते दिश्टीक पडले आनी बरे सगळे बरी जिणी जियेल्ले हे देवा सांगता जियेल्ले सगळे जेजू सांगता ते जिवंक पावतात आनी खोटी जिणी जियेल्ले हेमकडच्या ख्यास्तीक तांकां उडयले म्हूण सांगता पवित्र पुस्तक. देखून आज आमकां आमी बापान जेजूक धाडुल्लो म्हूण सतमंता आमी न्हिद आमी भागी. आमी बापाकी पळोवना जेजूकी पळोवना पूण देवाचें उतर आमी सतमंता आनी ते फाती येता आनी त्या भावार्थान मानून घेता तर आमकां सस्नीक जिवीत मेळ्ळां. सस्नीक जिवीत वाटेर आमी आसा. देखून क्लियर सांगता पळया सतच हांव तुमकां सांगता जो कोण म्हज्या उतरांक कान दिवन म्हाका धाडलेल्याक सतमंता ताका सस्नीक जिवीत मेळटा. देखून ह्यो संगती आमच्या गमनाक येजे आमी सर्वेस्पर देव एकलोच बाप तसो पूत जेजू क्रिस्त ह्या संवसाराक आयिल्लो म्हजी आनी तुजी सडवण करूंक म्हाका आनी तुका रक्षण दिवंक म्हाका आनी तुका पातकां मेकळे करूंक म्हाका आनी तुका देवसराच्या हातांतले मेकळे करूंक तो ह्या संवसाराक आयिल्लो आनी ताणें सडवण सोडल्या आनी म्हाका आनी तुका सोडवण ती दिल्या. देखून आमी सासनीक जिविताक वेंचून काडलेले देवाची भुरगीं ह्या देवाचें दायज म्हणून आमी सांगता. देखून इस्रायल परजेक देवान इतलो मोग केलो की त्या इस्रायल परजेक अजूनय तसो मोग करता. इस्रायल परज्याक केदाळत कोणा मुखार चलवना. आतां जाल्यार कितलीं राष्ट्रां इस्रायला विरोध झुजल्या रे इस्रायला चलोवंक साधना कित्याक देव त्या इस्रायल परजेचो अजूनय मोग करता. अजूनय मोग करता. देखून ताचे सांगता जी येता आमी जेजू सडवणदार आनी रक्षक म्हणून आमी मानून घेतला. म्हजो आनी तुजो सडवणदार म्हणून मानून घेतला. देखून आमी भागी मोगाच्या भावा आनी भयणी तोमासा सांगलेली उतरां आमच्या मती काडया. तूं पळोवन फाटी येताय तूं पळोवन सतमंताय पळय नासतना सतमंताले ते कितले भागी. आमी पळोवना पूण आमी सतमंताव आमी भागी. न्हीद जावन मोगाच्या भावा आनी भयणी देवान आज आमकां एक क्रिस्तांव कुटुंबान जल्म दिला. क्रिस्तांव कुटुंबान जल्म दिल्ल्या वरवीं आमकां सक्रामेंत मेळ्ळ्यात आमकां युकरिस्त मेळ्ळा आमकां भावार्थ मेळ्ळा जेजूची वळख मेळ्ळ्या. ही सगळी आमकां पवित्र सभेंत मेळ्ळ्या. देखून आमी मस्त जाणां आजकाल पवित्र सभेक दुरसतात तें करतात पूण कितले पंगड जाले सदां नेदळ 48,000 पंगड आसा त्या आमच्या पवित्र सभेंत विंगड जाले 48,000 ग्रुप्स जाल्यार पवित्र सभेक कोणेय हालोवंक सोकोना. कित्याक म्हळ्यार खंडीत जावन देवान घडलेली ती पवित्र सभा आनी भावार्था वयर बुन्याद घाल्ली पेद्रूचो भावार्थ आनी ताचे वयर बुन्याद घाल्ली आमची पवित्र सभा. निमाण्या ब्रेस्तारा जेजून घडलेले ते एवकरिस्त हे सगळें पळयत आसतना जेजून आमचो कितलो मोग केला. जेजू अजूनय तो मोग करता. देखून आमी जेजू सांगता जेजू थंय चिडकोन रावया आमी खंडीत जावन आमी ताका दंड रावया. जाल्यार आमी खंडीत जावन बाचाव जातले. संवसार कितेंय जावं दी कितेंय वारें वादळ येवं दी कितेंय घुस्पट गोंदळ जावं दी कितेंय जावं दी संवसारान घडचें आसा तें घडतलेंच. पूण हांव आनी तूं जेजू सांगता आसां जाल्यार जेजूच्या सांगता ह्या जेजूक चिडकोन आमी रावता जाल्यार आमकां तें कितें त्या संवसाराचो वसो आमकां बाधा करूंक शकचो ना. कित्याक आमकां देव राखता आनी सांबाळटा. आमी देवाक आमी सतमंता जेजू क्रिस्ताक आमी पाती येता भावार्थान आमी मानून घेता. पवित्रत्मा आसा म्हणून आमी खंडीत जावन मानून घेता आनी पवित्रत्म्या सक्तेन आमची जिणी क्रिस्तांव जिणी आमी समकता म्हळ्यार आमकां खात्री जावन आसा हे भावार्थ जावन आसा. तराचेर आज आमी पातयेंनी दवरून देवाची खुशी देवाची काकूळ देवाची कृपा आज आमी मागून घेवया आनी खंडीत जावन जेजून सांगलेली उतरां आमी आज आमच्या मतीन कसोवया. आमी बिलकुल भियेवचें नाका. कित्याक म्हळ्यार बाप कोणाच चित्त झडती करिना पूण झडती करचें काम पुताक सोंडिलां म्हणटा. पूण पूत म्हणटा हांव कोणाची झडती करिना हांवें उलयल्लें उतर तांची झडती करतलें. देखून जेजूचें उतर आमी आयकवया जेजूचें उतर आमी पाळया जेजूच्या उतरा प्रमाणे जिवंक आमी शिकया. तेन्ना खंडीत जावन आमची झडती जावची ना. बगार आमकां सर्गींच्या राजाच्या वैभवांत जेजूच्या परजळीत मुखामळ पळोवंक एक दीस आमकां फावो जातलें आनी ह्या संवसारांत आमी खंडीत जावन जैतेवन जातले. कित्याक क्रिस्त म्हजे सांगता क्रिस्त आमचे सांगता जी येता. हेंच आज आमी मागया सुम्या कडेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी सरगार जाता ते संवसारांत जावं. आमचो दिसपरतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेले आमक्षिता तशें आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. आमेन.
नमान मरिय कृपेन भरलेले सुमतीचे संगाता स्त्री आमतेर तूं सदैव आणि सदैव फॉळचो शेंजीचो भाग्यवंती मरिय देवाच्या माय आम्हा आपल्या खातीर विनंतीकार आता आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक तसो आदीं तसो आतां आनी सदां सर्वता आमेन तुमकां समेस्तांक देव बरें करूं बरो दीस मागता